सान लॉरेन्साचे नोवेनाचे मागणे. काळजीरदार आनी पोरजोळट्या रोगसाक्षा सान लॉरेन्सा, तोरणे पिरायरूच भावार्था खातीर कोश्ट सोसून मारतीर मेलेल्या आयक आमचे खालते मागणे. वर्त्या विस्वासान आमी तुजे सोरशीं आयल्याव. जिवो भावार्थ तीर बोरवोसो देवाचो आनी आमच्या पेल्याचो खरो मोग आमकां जोडून दी. आमच्या बेसा सारकें जावन निश्कळपण आमचे ताय पोरजोळशें कर. आमच्या ओत्मीक आनी संवसारी वडिलां ताय कालतेपण दाखोयशीं कर. दुबळ्यांक धाकटुल्यांक पिडीन शिडीन आनी कोश्टा आनवारान आसलोल्या आमच्या भावा भयणींक पावोशें कर. आमच्या दोरयाच्या पोटान वावर करतल्या भावा भयणींक राख आनी सांबाळ. ओन भावार्थ्यांक आनी भावार्थ शेळलोल्यांक सर्गींचो उजवाड आनी देवाची वळख मेळोशी कर. तुज्या बोलादीक मोजोतीन देवाचें राज संवसारान विस्तारू दी. आमच्या सर्व गरजांनी आमकां पाव. दर एकल्यान आपल्यो गरजो हांगा सांगच्यो. किरीतपणीन मागुया पिदू फेर्नांदीस ही भयण दुयेंत आसा आनी तिचें ऑपरेशन आसा. भाग्योंत लॉरेसाचे मोजोतीन देवान आपलो पेकोवणीचो हात तिका लावूं. तेच बरोबर आयज आमची तोरणाटीं हें मिसाचें बलिदान भेटयतात. हें तांचें इतेसांव देवान तांचेर आनी तांच्या सगल्या वावराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. शेकी भावार्था पोरमोणे बोरी क्रिस्तांवांची फलादीक जिवीत जिवन भागिवंत मरण मरून स्वर्गार तुज्या सांगाता सासनाक देवाक मोहिमा दिवचें भाग आमकां सोमेस्तान फावो कर. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां तालणेंत पडोंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलले सोमी देव तुजे थंय आसा. ओस्तऱ्या मोरें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजें कुशीचें फळ जेजू. संत मेरे देवाचे मये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसोच आतां सदांच सदांकाल. आमेन. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आयच्या मिसाच्या बलिदानांचो विशय जावन आसा आमच्या वावर धंद्या आपोवण्याशी तूं राव सोमिया. आनी हे मीस भेटयतात आमची फिरगोजेची तोरणाटीं. तर देवान तांचेर सुबाम आशिर्वाद घालूं. मिसाची बेल सुरू जाता आमी सगळीं तयार जावया. आमचो यादीक विकास जाता आमी सगळीं योगात येवया. आमचो यादीक विकास जाता आमी सगळीं योगात येवया. Calvary
म्हज्या बाबेन तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुकाय देव बरो दीस दिवं. त्रित्वी देवाक उलो करून ही मिसाची सुरवात आमी करुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्रात्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भाव भयण्यांनो, तुमकां सगल्यांक भाग्यवान लॉरेसाच्या नोवेनाच्या पयल्या दिसाक माये मोगाचो येवकार. ह्या दिसाक नोवेनाचो विशय जावन आसा आमच्या वाव धंद्या आपोणेशीन तूं राव सोम्या. भाग्यवान लॉरेसाचो वाव जावन आसलो गोरिबाची सेवा आनी देवाचें उतर सगल्यांक परगटपाचें. आपलें आसलें तितलें ताणें गोरिबांक दान दिलें. ह्या ताच्या वावरान जेजू ताचे सोवे आसलो म्हूण आमकां सगल्यांक ठाव आसा. आमच्या वाव धंद्या आनी आपोवणेशी जेजूचें आसणें आसा काय? देव आमकां सगल्यांक आपल्याक जाय तसलो वावर करूंक आपोवणें दिता आनी तें म्हटल्यार ताचेर बावाद दवरूंक हें जावंक जाय आमचें पयलें कार्य. खुबशे फावटी आमी आमच्या वाव धंद्यान देवाक मान दिना तसल्यो मांडण्यो काडून आमकां चड फायदो घेवंक जाता ते भाशेन वावर करूंक सोदता तें वायट. देवाक आमच्या वाव धंद्यान पयलो जागो दिवंक आनी ताका जाय जाल्यार आमचें जिवीत अदीक सुफल करूंक आमी आमच्या आपोवणेचेर बेसांव घालूंक ह्या मिसाच्या बलिदानान भाग्य लॉरेसाच्या मजतीन देवा लागीं मागुया. मोगाच्या बाबेन बऱ्या सुरवातीच्या उतरांनी आमचे भयणीन आमकां सजमणी दिल्या आयच्या विसयाचेर. आनी खेरेत भाशेन आमी आयज आमच्या वावर धन्याचेर आपोवण्याचेर आमी म्हणटा तूं राव सोम्या. आमी मागया दोनया देवाची बेसां आनी अदीक करून आमच्या आस्कऱ्याची मोजतीन भाग्यवंत लॉरेन्साची आमच्या वावरा दोन्याचेर भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण जायते आमच्या भाव भयणांक ह्या दुयेंसाक लागून कोरोनाक लागून वावर दोनो पडलेलो आहा तो पोत्तून बरे भाशेन देवान आशिर्वाद घाल्ल्या पुरो म्हूण आमी आमच्या आस्कारा लागीं मागया. चुकल्यात आमी आमच्या वावर दोन्यान गोडेक आमी बरे भाशेन करूंक ना. एकामेकाक फटयलां आसतलें. देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागया. सगलीं बारबर मागया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीलो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्य सुजाना सांकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची खाकूत करून आमची पातकां बगसून आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन.
थोडी घडी बरोगीच रावन आमची खासगी मागणी हे वेदी मुखार आमी दवरया. सुर्यस्पुरा तुज्या साकरान पाव, तुका उलो मातल्यांक सदांच दोळ्यालायन वागय. तुवें आमकां रोचलें आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. उपकार आमकां कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं जियेता राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. इस्रायेलाच्या पुतादुवांची सगळी उरपूंज मोइजेसाचेर आनी आरोनाचेर गुणगुणूंक लागली. तांणी म्हणलें, इजिप्ताच्या देसान सर्वेस्पराच्या हातान कित्याक तुमी आमकां मरूंक दिवंक नात? थंय मासान भरलेलें आयदनाशी बसून आमी पोटभर उंडे खाताले. हे सगळे उरपणजीक बुकेन मारूंक तुमी आमकां ह्या होरोन्यांत हाडल्यात. तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, स्वर्गांत तावन पावसा भाशेन हांव तुमकां उंडे धाडटलो. दर दिसा आपणाचो दिसपतो गिरास एकठांय करूंक लोक भायर सरतलो. तुमी म्हजी समूट सांबाळटात की ना तें पळोवंक हे भाशेन हांव तुमची परिक्षा करूंक सोदतां. आनी सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, इस्रायेलाच्या पुतादुवांचे शीण हांवें आयकल्यात. तांकां अशें सांग, 2 सांजेच्या वेळा मदें तुमी मांस खातल्यात आनी सकाळीं तुमकां पोटभर उंडे खावंक मेळटले. तेन्ना हांव तुमचो सर्वेस्पर दिव म्हूण तुमकां कळोन येतलें. आनी अशें घडलें. सांजे लोवे उडून आयले आनी सगळे पेन्याचें मैदान भरलें. सकाळीं सगळे पेन्या भोंवती दव पडलो. दव उबून वेतूच अरण्यांतले सगळे जमनीर कवळां भाशेन शिंकेवलेल्या दवाचे बर्फा इतलें बारीक कितेंशें दिश्टी पडलें. तें पळोवन इस्रायेलाच्या पुतादिवांनी म्हणलें, माना म्हणजे हें कितें? तें कितें तें तांकां खबर नासली. मोइजेसान म्हणलें, तें तुमकां सर्वेस्पर खावंक दिता तो उंडो. देवाचें उतर हें. देवाचे बरे उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परान आपले पोरचेक सुर्गीचो उंडो दिलो. सगळीं म्हणया, सर्वेस्परान आपले पोरचेक सुर्गीचो उंडो दिलो. जें आमी आयकलां, जें आमी समजल्या, जें आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांगलां, तें आमी तांचे संस्थीक लिपोवन दवरचें न्हय, पूण फुडले पिणकेक आमी कळीत करूंक जाय. जबाब. सर्वेस्परान आपले पोरचेक सुर्गीचो उंडो दिलो. तरी आसतना मोलबाच्या कुपांक ताणें हुकूम घालो. सुर्गीचीं दारां ताणें उगडलीं. तांच्या जेवणाक पावसा वरवीं ताणें माना धाडलो. सुर्गीचो उंडो ताणें तांकां दिलो. जबाब. सर्वेस्परान आपले पोरचेक सुर्गीचो उंडो दिलो. मनशांनी केल्लो बोलिश्टाचो उंडो. दादोची जायसर ताणें तांकां जेवण दिलें. आपल्या उजव्या हातान चिकून घेतलेलो पर्वतार आपल्या पवित्र देसान ताणें तांकां पावयलीं. जबाब. सर्वेस्परान आपले पोरचेक सुर्गीचो उंडो दिलो. भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आतां हें हांव तुमकां सांगता आनी सोम्याच्या नांवान नेटान असो तुमकां उलो मारता. फुडाराक आनीक
हलक्या मनाच्या अनभवार्थ्या परी जिवूं नाकात. क्रिस्ता विशीं अशें तुमी शिकूंक नात. कित्याक दुबावा विरेत जेजू सोवें आसा तें सोद परगोटलां आनी शिकयलां. म्हणटूच तुमच्या आदल्या जिविताची चाल तुमी सोडून दिवंक जाय. खोट्या वंडोवण्या वरवीं पाड जायत वेतात तें तुमचें आदलें पातकी सोयम सोडून दिवचें. तुमच्या काळजाची आनी मनाची सारकी नवसोरणी करात आनी देवाच्या सारक्याचो खऱ्या बोंडरेपणान आनी पवित्रतायेन रचलेल्या नव्या मनशाचें रूप तुमी घेयात. देवाचें उतर हें देवाचे उडपकार. उद्गार. सरस्पराक जय जय. उण्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या त्या उतरा वरवीं मनीस येता. सरस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू. जुवा परमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. जेजू तुय नासलो आनी ताचे शिसूय तुय नासले म्हूण लोकांन देखलें तेन्ना तो लोक हड्ड्यांनी चोडून जेजूचे सोदीक काफेरनाउमांक आयलो. तो तांकां थोडीर मेळ्ळो. तेन्ना ताणें ताका म्हणलें, गुरुजी तूं हांगा केन्ना आयलोय? जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें, हांव तुमकां सत सांगतां, तुमी खुणां देखल्यो म्हूण न्हय, बोगोर उंडे खावून दादोशी जाल्यात देखून तुमी म्हजे सोदीक आयल्यात. खावून सोरता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेवं नाकात, पूण सासणाच्या जिविताक तोगता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेयात. असलें खाण मनशाचो पूत तुमकां दितलो, कारण बापान खूद देवान ताचेर आपलो शिक्को मारला. तेन्ना तांणी ताका म्हणलें, देवाक जाय तसलें काम करूंक आमी कितें करचें? जेजून तांकां म्हणलें, जाका देवान धाडला ताचेर विस्वास दवरात. हेंच तें देवाक जाय तें काम. तांणी ताका म्हणलें, तशें जाल्यार तुजेर आमी विस्वास दवरच्याक कसली खुणां करून आमकां दाखयशी? तुज्यान कितें करूंक जाय? आमच्या पुर्वजांनी ओरोण्यांत माना केलो, ताणें तांकां सर्गींचो उंडो खावूंक दिलो अशें बरयलोलें आसा. जेजून तांकां म्हणलें, हांव तुमकां सत सांगतां, मोइजेसान तुमकां सर्गींचो उंडो दिवंक ना. तुमकां खरो सर्गींचो उंडो दिता तो म्हजो बाप. कित्याक जो स्वर्गार तावन देंवता आनी संवसाराक जिवीत दिता
तोच देवाचो उंडो. तांणी ताका म्हडलें, हो उंडो आमकां सोदां दी. जेजून तांकां म्हडलें, हांव जिविताचो उंडो. म्हजेशी येता ताका कदींच भूक लागची ना, आनी म्हजेर विस्वास दवरता ताका कदींच तान लागची ना. जेजू क्रिस्ताची शुवर्तमानी. मोगाच्या बाबीन आयचो विसो आमकां एकदम मोलाचो. आमच्या वावरा दोन्यांतल्यान आपोवण्याशी तूं राव सोमया. मोगाच्या बाबीन आमी जाणा जायते आमच्या दोन्या जायते आमच्या वावराचेर जायती ओडचण येयल्या. एके वाटेन म्हणिल्ले भाशेन दूख ह्या पॅन्डेमिकाक लागून. आनी आयज आमी खतखतीत मागया आमच्या आस्कऱ्याक फुडें घेवन बागयांत लॉरेन्सा. जायत्यो भाव भयणां शिकल्या, क्वॉलिफाय आहा, कामां ना, आनी हेका लागून जायतो दुखो गोहो आमच्याच गोंयांच न्हू पूण आख्या संवसाराक हें घडलां. तर आमी आयज कितें चिंतल्या, कितें नियाळ कोत्तल्या ह्या विशयाचेर. पाप साहेब बेनेडिक्ट 16 2007 ह्या वर्सा लेबर डे तेणें थोडी शिटकावणी हो वर्कर्स डे शिटकावणी दिलेली. तितून 4 पॉयंट भरपूर गरजेचे, 4 वस्तू तो सांगता. आनी पयली वस्त म्हणटा तो सगल्या कामांक मोल आहा. सगळेंच काम गरजेचें जें मनशा कुळाक आनी आमकां उबारता पळय तें, अपलिफ्ट करता पळय तें, डेवलप करता पळय तें सोसायटी, हें आमी सदांच मनान दवरूंक गरजेचें. दुसरें तो सांगता आमी आमच्या वावर दोन्यान रेस्पेद मानसुगीन मनशाची डिग्निटी आनी सगळ्यांचें बरेंपण पळोवन हें आमी आमचो वावर दोनो फुडें व्हरोंक जाय. आनी तिसरी वस्त पाप साहेब सांगता आमच्या वावरा दोन्यान आमी कोयदी जावंक जायना, आमी स्लेव जावंक जायना. आमच्या वावरा दोन्यान आमचो दोनो देव करूंक जायना. आमच्या वावरा दोन्यान दुसऱ्याची सेवा चाकरी करूंक गरज. आनी चवथें म्हणटा तो तुज्या वावरा दोन्यान देवाचो हात पळय. आनी जेन्ना तूं तुज्या वावरा दोन्यान देवाचो हात पळयताय तेन्ना तुका आनी तुज्या वावराकूय मोल आहा, बेसांव आहा. ह्यो 4 वस्तू बाबसाहेबाच्यो आख्या आयचो विसो आयची थीम आमकां जाबाब दिता. फुडें आमी आयकता मार्टिन लुथर किंग ज्युनियर. तो जायते झूज मांडले तेणेन आपल्या लोकां पासत. हो नीत हा ती नीत करूंक वावुरलो, शेकी आपलो जीव तेणेन दिलो. तोय तेच भाशेन म्हणटा खंयच्याच वावर आमी करता ते उणें मोलाचें न्हू. कसलोय वावर आमी करता जो वावर मनशा कुळाक उबारता, जो वावर समाजाक आदार दिता, तो आमी रेस्पेदान मानान करूंक गरज. कित्याक ह्या वावराक तें सोड माल आहा, त्या वावराक सोड मोल आहा ना. सगळ्या वावर आमी करता तेका एकूच मोल, एकूच मन आमचें आसोंक की आमी आमची उदारगत करता आनी समाजाची उदारगत आमी करता. आमच्या वावरा दोन्यान आमकां व्हडल्यो 3 ताळण्यो येतात. आनी ह्यो ताळण्यो म्हणल्यार पयले सुवातेर आमी निराशी जाता. आमच्या वावरा दोन्यान जायतो लोक हे म्हाजे वावर करता, इतले तोकस घेता, इतले टायम घेता, पूण हे म्हाज्या वावरान म्हाका फोडना. दुसरो भाव भयण धाकटेंच वावर करता, तांकां जायते पयशे मेळटा. निराशीपण ना, हें सारकें न्हू. आमच्या वावरां दोन्यान हे आमच्या आपोवण्यान
तरेतरेचे आमकां आपोवणी दिला. थोड्यांक दोतोर, थोड्यांक वय, थोड्यांक आदवोगाद, थोड्यांक नुस्तें मारपाक, थोड्यांक बेकर्स. हे म्हाज्या वावरान हांवें निराशी जावंक फायदो ना. उमेदीन उर्बेन काम करूंक गरज. दुसरी थाळणी आमच्या मनान येता वायट वाटेन धंदो करूंक. आयज काल आमी पळयता वाडत वयता. कित्याक हें कोत्ताय तूं वाचोक? कित्याक ही वायट रस्त्यान चलताय? आमचो तो धंदो. आमचें पोट भरूंक जाय. वायटूय विकता, वखदां वीक, दुसऱ्याच्या घराब्या पिड्यार कर. म्हाजें पोट भरूंक हेचेर बेस जावना. ब्रायब घे, पयशे घे, तूं ग्रेस जातोली, पूण दुसऱ्या कोणाक आमी हाला उडयता. हें देवाक मानना. ही व्हडली थाळणी ह्या समाजान भितर चल्ल्या. आनी तिसरी व्हडली थाळणी आमच्या वावरा धंद्यान येता ती जावन आसा ओवर कॉन्फिडंट, प्रायड. हांव व्हडलो, म्हाजो धंदो व्हडलो, म्हाज्या धंद्याशीन तुजें कांयच फायदो ना दुसऱ्यांचो. दुसऱ्या भाव भयणांक वखना, देवाकूय पयस करता, कित्याक म्हाज्या धंद्या पासत. योग पोदीर आहलो, उणें भासतालो, आनी तो गांवान सगळ्यांक सांगतालो म्हाका लागून आख्खे गांवची भूक मोडटा, म्हाका लागून लोकांक उणें गावता, म्हाका लागून हें जाता तें जाता. आनी गोरबेजकायेन चलतालो. तेका योग जाणटो मनीस सांगता, तूं उणें भासताय, तूं उणें इकताय, लोकांची भूक मागताय, लोक दादोशी जाता, पूण तें उणें करूंक ते दिवंक लोकांक जायत्या लोकांची गरज आसा. शेतकाम ती गोव हाडटा, गिरणेर वचून आमी तें पीठ करता, देव आमकां उदीक दिता, फुगी ओ इस्ट आनी कोण करता, दोंगरार वचून झाडां आनी कोण काजता, दोंगरायली झाडां देव राखता, ती उजो घालून तूं ते भाजताय. कितले लोक तुजे पांव येवचे आनी कितले लोक ही काम करता. मोगाच्या भाव भयणानो, आमच्या वावरा धंद्यान आमकां सगल्यांची गरज. हांवें म्हणूंक जायना हांव सक्सेसफूल जाला जाल्यार म्हाजे सोबतेन ना, म्हाज्या बळान ना, म्हाज्या गिन्यानान ना, पूण दुसऱ्यांच्या आदाराक लागून आनी उदीक करून देवाच्या बेसांक लागून हें आमी इसरोंक जायना. 3 वस्तू आनीक आहा आमच्या वावरा धंद्याचेर आमी नदर मारतना. पयले सुवातेर आमचो वावर धंदो करून आमचे फामिलीक आमी पळयता. दुसरे सुवातेर आमचो वावर धंदो केल्या उपरांत आमी आमचे सामुदायिक वो कम्युनिटीक गरजे अकांताक आसलेल्या भाव भयणांक आमी सांबाळता. आनी तिसरें, आमच्या वावरा धंद्याचो फळ गावल्या उपरांत आमी आमची इगोज मात उबारूंक, देवाचें राज बांदूंक आमी वावर करूंक गरज. म्हाज्या वावरान कोस्टान म्हाका जायतें हांव जोडटां तें म्हाजेंच न्हू, तें म्हाकाच न्हू, तें फकत हांवेंनूच घेवंक जाय तें हें न्हू, पूण हें देवाचें बेसांव देखून तें दुसऱ्यांकूय दिवंक गरज. आमचे पयले पॉयंट आमी पळयता आमचे फामिलीक सांबाळूंक, आमचे फामिलीक आसरो, कापडां जेवण दिवंक, आमची बायल भुरगीं, आमची जाणटी आहा तांकां सांबाळूंक, तेंचो स्टँडर्ड वाडोवंक, तांकां शिकोवप दिवंक, तांकां बरे भाशेन मनशां करूंक ह्या संवसारान आमच्या वावर धंद्यान आमी तोकस करता. दुसरें आमी पळयता आमी आमच्या वावर धंद्यान पेल्याचोय उगडास करूंक गरज. म्हाका तुजें कित्याक पडलां? तेंच्यांनी वावर करीन तांकां वयर पोवनी, म्हाका कित्याक तेंचें पडलां? हांव दीस आनी रात जोडटां, हांव गांव वावरतां, ती करिना ना, पडलां म्हाका. देवाक म्हाजें तुजें पडलां. भाग्यान लॉरेन्साक म्हाजें तुजें पडलेलें. तेच्या वेळार तेच्या टायमार गरिबांक तेणें पयलें, कितें आसलें नासलें तितलें दिलें तांकां, ताका मोच्चें पडलें. जेन्ना आमी आमचें आहा तें दुसऱ्यांक आमी दिता थोडेंच, आमी मोच्चें ना, पूण आमकां दूख लागतली आनी दूख लागोंक गरज. काय बरें जेजून प्रवचन केलें मातयेच्या 16 25 31 to 46. जेजू म्हणटा निमाण्या दिसा जे भाशेन राखणो आपल्या मेऱ्यांक आनी बोकडांक सेपरेट करता,
मेऱ्यांक आपल्या उज्या हातीन दता, बोकड्यांक आपल्या दाया वाटेन दता, ते भाशेन आपूण निती कोत्तलो. उज्या वाटेन हांव तांकां म्हणटलो, याद हे बापाच्या घरांत तुमकां घेयात जागो. कित्याक हांव विंगलो आहलो तेन्ना तुमी म्हाका न्हेसप दिलें, हांव भुकेलो आहलो तेन्ना तुमी म्हाका जेवण दिलें, हांव तानेलो आहलो तेन्ना म्हाका तुमी पिवण दिलें, प्रिजान आहलो तेन्ना तुमी म्हाजी भेट केली. हे भाशेन जेजू सांगता. आनी ती सांगतात, आमी केन्ना येयले जेजू, आमी तुका केन्ना पयलो जेजू, आमी तुका केन्ना अनुभवलो जेजू, तूं भुकेलो तानेलो प्रिजान आहलो. जें तुमी तुमच्या पेल्या थंय केलां तें तुमी म्हाका केलां, जें तुमी दुसऱ्या सवय केलां तें म्हाका केलां. मोगाचें बाब भयणीनो, हेंच आमी करूंक फुडें सरोंक आमकां उरपा आनी बळ मागया. तिसरें आमचें गरजेचें, आमी इगोज मातेक आमचो आदार दिवंक. इगोजेन पाद्री कितें काम करता, तांकां कित्याक जाय, हें घडीक जाय त्या मनान आमच्या मनांनी येता. फादर डोनेशन घेवन कितें करता काय, तो कितेंय करूंक. जेन्ना हांव म्हाजें दान मन ल्हान हें देणें हांव दितां तें फादरीक दिना, पूण तें इगोज मातेक दिता. इगोज मातेक दिता म्हणजे देवाक दिता. लेविटिकस आदल्या कोरार 27 वळी, अविस्वर 27 चॅप्टर 27 वळी 30. लेविटिकस चॅप्टर 27 वर्स 30. आमी जे आमच्या वाटान पिकता, जे आमची फळां फळ दिता, जे आमचे वावर आहा तेजो 10 वांटो काडून कुशीन दवर. हो देवान हुकूम घातलो, हो हे देवान इस्रायल पयजे लागीं मागलें. जें देवान दिलां तें देवाक दी, 10 वांट्यानूच. आनी मोगाचें बाब भयणीनो, हें आमी करूंक फायदो. जायते जाणांची टेस्टमनी, जायते भाव भयणाचें हांवें आयकलां. पयले फादर आमी दिनासलेले, आमचो 10 वांटो आमी दिनासलेले इगोजेक वो कितें बऱ्या कामाक. आमचो दोन्यार टेन्शन खूब आसतालें, आमच्या वावरार बेसां आसनासलें. आनी जेन्ना आमी हें दिवंक लागलीं, आमचो 10 वांटो भरपूर बेसांनी आमकां देवान भरलें. जायतें आमकां देवान दिलें. आमचो देव उदार मनाचो, आमचो देव मोगाचो. आयच्या पयल्या वाचपान एक्झोडस ह्या पुस्तकांतलें आमी वाजप आयकलां. देवाक हुस्को आहा इस्रायल पोरगेचो, देवाक हुस्को आहा तुजो, देवाक हुस्को आहा म्हाज्या वावरा दोन्याचो. आनी हेका लागून तेणें आमकां हें आपोवणी दिलां. इतले ते पोरजे केल्या उपरांत, आपुरबायेन तांकां भायर काडल्या उपरांत, राखले आनी सांबावले तांकां, तरी लोक इस्रायल पोरजा मोजसाचेर गुणगुणटा. आमी घडी गुणगुणटा आसतलीं आमच्या वावरा धान्याचेर, आमच्या जिमितार, आमच्या फामिलीचेर. पूण देव तांकां सोडिना, मोरोंक तांकां उडयना, पूण देव तांकां तरेतरेचे गरजेक तांकां पावता. होच देव आमचो देव. आमची भूकच मारिना, पूण आमची गरज आकांता तो आमकां पावता. सुवार्थमान आमी वाजलां, जुवांचे सुवार्थमान 16-20 वर. जेजूची आनी लोकांची बाजामात जाता. सदांच आमकां उणो दी, आमकां आनी वावर करूंक नाका, आमकां आनी हांगा थी वचोंक नाका. जेजू तांकां सांगता, जी हांवें मिलां केल्या, उणें आनी निस्तें तुमकां दिलां, तुमकां वावर करूंक न्हय, बंद करूंक न्हय तुमचो, पूण तुमकां दाखोवंक की हांव जिविताचो उणो. स्वर्गार थान येयलां पळय तो, देवा कडचो येयलां पळय तो. मोजसान तुमकां माना दिली, देवान ती माना दिली, आमच्या पुर्वजांची बूक मारली. आनी आतां हांव हे म्हाजे कूड तुमी शेवतल्यात, म्हाजें रगत तुमी पियेतल्यात, तुमची सारी पुरी बूक आनी तान ओतम्याची बागतली. हेंच मनान धरून मोगाच्या भावा भयणीनो, आमच्या आस्कऱ्याक फुडें घालून मागया आमच्या वावरा धन्याचेर आशिर्वाद घाल म्हूण. भाग्यान लॉरेन्सा लागीं मागया, ही सगळी पेस पिडाय येयल्या ती पयस काडून उडय म्हूण. हे कोरोनाक लागून जायतें वायट जालां तें पयस काडून उडय म्हूण. आनी आमचें जिवीत पोत्तून सुभांग आमच्या वावरा धन्यान आमी बरे भाशेन एकामेकाक रेस्पेद दिवंक पावंक म्हूण मागया. आमेन.
आमी सगळीं उबी रावन आमचो बावट उच्चारुया. सोतमानता देवा, सोरपदीदार बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी समावलो, आंकवार मरेताय चलमलो, पोंच पिलाताकात ताणें गोश्ट सोंसले, ताका कुसात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेलेल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेलेल्यांची मुंजवी करूंक येतलो. सदमानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकचार, पतक्यांचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. थोडीच मागणी देवा मुखार घालून आमचीर, वावरा दोन्याचीर आनी सगल्या आमच्या भाव भयणांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागया. आमचे धर्मीक वडील देवाचे उतर परगटूंक जायते वावुरतात. आपले कोश्ट आनी कुडीचे त्रास कुशीन दवरून आमचे पासत ते जायते सॅक्रिफीस करतात. ह्या ताच्या वावराचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूं, तांकां संतोश दिवं म्हूण सांत लॉरेन्सा विनवणेन बापा लागीं आमचे मागणें उबारुया. आमचे गांवचे वावर धंदे देवाक भेटोवया. आमच्या गांवान नुस्तें मारपाचो आनी भोंवडेकारांक घेवन वेगवेगळे खेळ आनी हेर जेवणा खाणाचे जायते कारबार आमी चलयता. ह्या वावराचेर देवाचें आसणें सदांच उरो म्हूण सांत लॉरेन्साच्या विनवणेन बापा लागीं मागुया. परदेसांत आनी हेर दुसऱ्या जाग्यांचेर वावुरतेल्या पासत मागुया. आमचे गांवचे जायते जाण दुसऱ्या राज्यांनी आनी परदेसांनी काम करतात. तांकां बरी भलायकी आनी सावथ सदांच फावो जावं आनी आपल्या गांव घरा बरे तरेन पाव म्हूण सांत लॉरेन्साचे विनवणेन बापा लागीं मागुया. आयचे मीस पेटयतल्या पाद्री बावा फ्रँका पासत मागुया. ह्या ताच्या बऱ्या वावराचेर देवाचे आसणें सदांच आसूं आनी ताका वायट ताळणेंतलो देवान पयस दवरूं म्हूण सांत लॉरेन्साचे विनवणेन बापा लागीं मागुया. सगल्या वैजा आनी नर्सी पासत मागुया. ह्या ताच्या तांबो नासलेल्या बऱ्या वावराचेर देवान आशिर्वाद घातल्यार पुरो आनी तांकां पिडेवंताची सेवा करतना वायट दुयेंसांसून पयस दवरूं म्हूण सांत लॉरेन्साचे विनवणेन बापा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या बापा, आमी तुका दिन वाजता आनी अर्घ दिता. तुवें आमची सगळी मागणी आयकली. आमी केरीत भाशेन आमचो वावर आनी दोन्न तुज्या हातीन आमी घालता. तिचेर तुज्या आशिर्वादां घाल. सगल्यांक तूं आमकां राख आनी सांबाळ.
आनी किरीत भाशेन आयची लिटर्जी मानावळ आमच्या तरणाट्यांनी केल्या तेंचेर जायते आशिर्वाद घाल तांकां राख आनी सांबाळ सगळ्या वायटा विघ्नांतली तांकां निवार या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. भितरले वेळार गीत घेवया C43 पेज 46 C43. बाबा मोचे आनी तुमचे बलिदान सोरपे बाबा फाक मातसलें सामूण मागात या तुमच्या हातांतल्या बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सवेच्या आदावाक सर्वेश्वर मानत घेवं. प्रार्थुया. सुरेस्परा प्रोत्साहन जावन ही दिणी पवित्र कर तुका आमी आतां भेटयता ती बोले वरवीं आमची तुका सदांच ओंपलेली बलिदान जावंक निर्मी या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची खाल जावं बारुया आमी ती सर्वेस्पराक नाये मागता. सुरेस्पर आमच्या देवाक दिन वाचुया होय अशें आमी करूंक फावो. सुरेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सोरकालीनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो इतले कोणवालायन तुवें मनशा कुळाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सोडोंडार करून दाखयलोय जे जेजू सोबी तुका मानताले तें आमचे सोबी तुका मानूंक पातोक मात सोडून हेर सोगल्यांक आमचे गोठीन जिवंक तुवें ताका पाठयलोय आदावान तुजी याज्ञा मोडली आनी अशी तुजी कुरपेची देणी ओगडायली पूण तुज्या पुतान ती याज्ञा पाळून ही आमकां नव्यान जोडून घेतली देखून देवदूतां आनी भक्त्यांच बरोबर संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. The Lord
बापा खरोच तूं पवित आनी तूं सगल्या पवितपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीत खोशीन कोस मोरोंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हटलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातकच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक कोरोडाचें हें रगत, फातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. गायन करून आमी बाटचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू आमी मोगलो गाता आनी देवाचे प्रेम पियेता. दिले पावती तूं वैभवानेसून आमी तुझे मरण परगटा. बापा जेच्या मोन्नाचो आनी पुनो जेवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उणो आनी सरुणीची खास आमी तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेची कूड आनी रगत शेवतले आमी समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सोबेत उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाकिवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापांक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोकान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुझें पोरजोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची एवेदी भोंवतणी जमलोल्या दोर एका बाबा भयणीची काकलूत कर. जायती जाण पिडीन श्रीन कोश्टवतात तांकां तुजो पेकोवणेचो हात लाय. तरणाट्यांक तुजेशी ओडून हाड म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाची माई संगती, बागियोन जुजे तिचो पोती, बागियोन दोरदुतां, बागियोन पाद्र पियो आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपोटान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सोम्याक, आमच्या देवाक उलो मारून आमच्या वावरा दोन्याचेर, आमचेर, कुटुंबाचेर, आमच्या थोंडण्याचेर भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं,
तुझे रायज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणी पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार सोरेस्पोरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरुंडराची जो क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बोरवांचो नोतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकोतीन सोर पातकांतले सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या शासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदुतांक म्हटली तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचेर पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सोबेचेर बाळटाचेर दीस घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांत दी आनी तूं सगळे कोटान सांबाळ जो जियेता राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सोबे आसूं तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक माये मोगान आमी शांती दिवया देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सोम्या जेजू क्रिस्ताची देवाच्या पुता बापाची कोशे परमणे पवित्र आत्म्या सर करा तुझ्या मोरना वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें ह्या तुज्या भोव पयत फुडें रक्ता वरवीं सगल्या म्हज्या खोटापणांतलो आनी सोर वायटांतलो म्हाका निवार आनी सदांच तुजी आज्ञा पाडूंक म्हाका आदार दी तुजे सरसुलो वेकलो सोडून खरेंच निर्मूळ नाका ही देवाची शेरी जी संवसाराची पाप काडटा ती शेरीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका खबना तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली साची करून जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगल्या वस्तून हांव तुजो मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक घेवंक आशेता हे घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागता तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण भावार्थान समजून हांव तुका वेंग वयता आनी आख्खोच तुका एकवडटा तुजे कडसून वेगळो जावं कधीच म्हाका दिवं नाका आमीन Christ
प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या सुर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नवें जिवन आनी गोठायेन भरलें. सुर्गीचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसुया. प्रितीच्या भयणीन बाबांनो, आयज नोवेनाचो पयलो दीस आनी आयच्या दिसा फादर फ्रँक आनी नोवेन आमचे खातीर भेटयला. तो पालिटीन संस्थेचो तांची घरां गोंयांत 9 आसात आनी ह्यो आमचो फादर फ्रँक सद्या आसागांव रोयतोर म्हूण आसा, रेक्टर ऑफ फिलॉसॉफी. तर आयच्या दिसा ताणें आमचे खातीर येवन मागलें, देवा उतराची मोडणी ताणें केली आनी आमच्या वावरा दोंद्यान कशें प्रमाणीकपणान आमी आमचो वावर करूंक जाय ताणें आमकां आयज सांगलां. तर ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी ताचेर आनी ताच्या वावराचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद पडूं म्हूण मागता. आयच्या मिसाची मांडावळ केल्या आमच्या तरणाट्यांनी, तर तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. तांचेर तांच्या वावराचेरूय देवाचो भरपूर आशिर्वाद पडूं. फाल्यांची मांडावळ करूंक पयलो सोमो अखेरेत दिनवासता विलेज पंचायत कांदोलीम हांकां तांच्यांनी आमची इगोजेच्या भायल्यान सगळी साफ सफाई केल्या. तेच परीचे लायटी गेल्ल्यो त्यो तांच्यांनी घातल्यात. तर तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचेर आनी तांच्या वावराचेर आनी कुटुंबाचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागता. तेच परी देव बरें करूं म्हणटा एंथनी फेर्नांडीस गांवांत नेरुलचो. तो काळोखान येता, काळोखान वेता, सांजेच्या वेळार येता, जाय तो आमकां आदार करता. तर ताकाय देव बरें करूं म्हणटा आनी ताचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसून सवे आसूं आनी सर्वपुजुदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सगल्यांक तुमकां बरो दीस आनी देवाची बेसां. तुकाय बरो दीस हांव दिता. Bagion Lorenz amce fasod vinoti cor. Amca fawazan chasam Jesu Christa choba sagneo. Pratuia.
बापा तुझ्या मोगाच्या उच्चान पेटून भाग्यवन लॉरेस दुर्बळांचे सेवेन विश्वाशी रावून आनी रोगसाक साशे कोसमोरण सोसून मोहिमेवून जावूंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडोय आनी तांच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जो पवित्र आत्मे वरवीं जेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. देवाचो आशिर्वाद आसूं सदां काल आमचे थंय. देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागुया. देवाचो आशिर्वाद भाग्यवन फ्लोरेसाचे मजतीन आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर आनी वावरा धंद्याचेर पड म्हूण मागुया.